मोगाल आमचे चोड दुखोवले गोंयकार भाव हालीच्या दिसांनी आमी तियात्रिस्ट गोंयाना करून हांव लॉरी बाय आंदोलनाचे मायना आनी सॅबीचे जिवार एक तियात करूंक आमी कुईट आयला. जेन्ना आमची सॉलिडरिटी आमी दाखयतात हांव ताचें नांव दुखोवंक येना सुण्याचें जे गोंय साहेबाक आमचो अपमान केला तेणें ओर्डिनार तो टिचर म्हूण सांगता म्हाका आतां लेसो ना तो टिचर म्हूण ताका कोमिलोन हम्मनी म्हणटा ती गोमाना. आमी सांगूंक सोदता इतलेंच आमी गोंयच्या लोकां बाराबर आहात. आमी हाल्यां भायर सोदतले गोंया येवपात तेन्ना हुंयसरूच मुवमेंट जाता थंय आमी तें कोचतले. कुईट आसलोल्या गोंयकाराक बा ताका जायती दूख जालें. हांव काल सबीद्या दिवाराचें कथा आयकतालो थोडी तेणें ते वेलिंकाराचे ओर्डिनाराचेर उलयला तेन्ना म्हाका ते एप्लॉज आनी ते पळय रिस्पॉन्स मेळटा तेजे म्हाका गमता फिडबॅक. कुईटचो लोक ते एक्सपात्रेट आमचे आहा गोंयकार ताका खूब दुखोवला म्हणून बरें तूं कितें म्हणटा सारकी भेनबाब. आमी जेन्ना बाब फिदेलिसाच्या ह्या शोवाक हांगासर आयले आनी बरो बरो शो जालो बरें फेलिसिटेशन जालें सगळें बरें जालें पूण काळजान एक दूख आसली आनी ती दूख म्हणल्यार वेलिंकराची. ताणें जें कितें केलां तें सारकें ना. एक पावटी ताणें कितें उलयल्लें गोंयकार पासियेंसाचे आनी गोंयकारान खूब पासियेंस काडलां पूण आतां पासियेंस आमचें काबार जालां सारकेंच काबार जालां. आनी जरी तो ताका सरकार आमचो सीएम तर एरेस्ट करिना गोंयाक खूंय उजो पेट्टलो आनी कितें जाय सांगूंक जायना. आरे वेलिंकर तूं आमच्या गोंयच्या सायबाचेर उलयता जेन्ना फादर बॉल मॅच शिवाजीचेर उलयलो तेन्ना तुमी रोखडोच ताका सॉरी म्हणूंक लायले. लोक एकठांय जाल्लो थोडे 50 लोकांक घेवन तुमी ताका सॉरी म्हणूंक लायले. आयज आखो गोंयचो लोक चावला जाल्यार खूंय गेलो हांव ताका सुणें म्हणून पासून विटयतां कारण म्हज्या सुण्याक ताचे हांव चड रेस्पेक्ट दिता. म्हाका वीट येता ताका सुणें म्हणून सुण्या पासून ताका हें उतर फावनूय तूं गोंयच्या सायबाक आमचे मोडे म्हणटा डीएनए करूंक लाय तूं कोण रे तूं फकत आमच्या हाताक मेळ. आमी आमच्या काळजांत इतली दूख आसा. आमी कुवेटच्या शहरांत आसात आमकां आत्तां जाय जाल्यार येवंक मेळना देखून आमी आडवन उरल्यात पूण येतूच आमी आसतले. आमचो सगळे तियात्रिस्तां बाराबर सगळे लोकां बाराबर आमी जरूर आसतले. हांव किरीत भाशेन परबी दिता आमच्या रिचर्ड बाबाक कारण तो रिचर्ड बाबा आपलो ताळो पिंजून पासून त्या गोंयच्या साहेबा पासून बॉब मारता ते आयकूंक बरें दिसता. म्हज्या दोळ्यान दुकां भरली हांव हातून येतालो डिस्कस करतालो सेमी लागी पेना लागी. आमी गोंयांत आसले जाल्यार पयले आमी धांवन वचपाचे आमच्या हातान उपाय ना पूण कोविडचे गोंयकार आसात तेवूय चाळवलेले आसात संवसारभर गोंयकार चाळवलेले आसात आनी आमी ओगी रावचे ना. ताका एरेस्ट करूंक जाय आनी ताका ताचे फारीकपण दिवंकूच जाय ना तर चुकोन पासून तो आतांच मेळत आमच्या ताचे कांयच मेळचें ना. फाल्यां ताका मारलो जाल्यार तो सुणें मेळना वो मनीस मेळना हें कळचें ना. तो तर सजमो जाय आमी स्वता अग्रह जाय म्हणून हें केन्ना जावचें ना जावचें ना. गोंयकार मोगाक जीव दिवपी गोंयकार पूण रागाक सांगो नाका. सेबी बाब म्हाका आनी कितें उलय म्हणटा म्हजी बॅन म्हजी तकली सारकी पिड्यार केल्या. हांव फॉरेस्ट सांगता हांव इतू ते पालकार रावन हे पॉलिटिक्स उलयता पूण ह्या सुणें न्हू हांव नको कितें म्हणपाचें पयलीं देखो तो सुभाष वेळणेकार नांव घेवन म्हणटा हांव कुत्रो तूं कुत्रो. आरे कुत्र्या तुका तर देवा आनी मनशां मदें ओतर कितें ती गोमो ना जाल्यार तुका कितें म्हणपाचो रे. तूं डीएनए टॅस्ट कर आनी पुर्तुगेजाची चाटपी म्हणटा रे आमच्या सांफ्रांसिस्को शावेराक डीएनए टॅस्ट तुज्या कित्याचो आतां उतरां म्हणना कित्याचो कोर पळय तें सांगतलो आसलो तुका मरे गाडयो पासून मरे मारप म्हणल्यार मरे म्हाका दिसता त्यो लेस पूण तुजी लिमीट तुवें जी क्रॉस केल्या सुभाष वेळणेकार न्हू तुका गाडयो पासून मार तुका कांय न्हू तेज्यावून सुबेज तुका आमी स्टेजीर रावन गाडयो मारपाचो टायम येयला. आतां आमी सदांच फ्रिडम ऑफ स्पीच आनी फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आमचे लिमिटीन जे रावन कोत्ता न्हू आतां कोचो ना. सुभाष वेळणेकार तुका सांगता आतां कोचो ना. आतां तुका गाडयो स्टेजीर सावन गाडयो मारतलो हांव आनी लोक म्हज्या गाडयांक ताडयो मारतलो. कोणाक जाणा तुका न्हू म्हाका मारतलो ताडयो कित्याक हांवें गाडयो तुका मारल्या म्हण. कित्याक तूं मरे एक ओर्डिनार मनीस रे सुभाष वेळणेकार ओर्डिनार ते पासून तुका लेस कालसांव काडून उलय पयलो आनी दुसरो म्हणटा तो प्रमोद सावंत. तूं कितें बाबा रे कितें आनी आमचे ते नवो जाण लेमडे आसा पळय ते बीजेपीन एकल्याच्याय तोंडांतली जाप येना रे तुमकां. आतां तेंकां सांफ्रांसिस्को शावेराच्या फेस्ताक फुडल्यान बसून आसतले मरे तुमी कितें बसून आसतले कितें म्हणून बसून आसतले गाडी वखलां घालून बसून आसतले एकलोय उलयना मरे तुमी. आनी आमी तियात्रिसां बाराबर सदांच आसा आनी आमी गोंयच्या लोकां बाराबर सदांच आसा. बेश्टे स्टेजीर येवन कांतारा म्हणून तशें न्हू जें रूप आमी स्टेजीर दाखयता तेंच रूप आमचें ऑन द फ्लोर आसतलें. आनी आतां आमी फकत मातशें क्वीट फिदेलिसाचे शोआक घेवन मातशें हाडून उरल्या पूण आमचें कालीज दुखता रगत शिजता एक एक टायम जेवण पासून आमकांय दिसना कित्याक सांफ्रांसिस्को शावेर तो आमचो गोंयचो सायब. आमच्या बरोबर आंतोन्य देमायणा आसा. हांव आमी सकाळीं उलयतालीं ताज्याय काळजांत खूब दूख आसा
आमी एकामेका लागी उलयताना गमता कितले दुख आसा पळय तें आमी दीस रात आमी संसाराच्या पोंताक असल्यार पासून एक ओरसांव म्हणटात जाल्यार आमी गोंयच्या साहेबाच्या ओरसांव म्हणटात ओल्ड गोवा पावले जाल्यार आमी निदेन पासून असले जाल्यार आमी उठोवन थंयसर आमी गोंयच्या साहेबाचे ओरसांव म्हणटात ताका आर्गां दितात कारण तो राखता आनी आमकां सांबावता आनी तूं भाई हाचेर दोन उतरां तुजीं आयज हे सगळें पळोवन म्हज्याय काळजाक खूब दूख जाली जेन्ना आमी क्वेट शहरांत आयली कोरी पूण आमचे काळजाक एक दूख कशी घेवन आमी हो म्युझिकल शो केलो कारण आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जो वेल्लिंगकर उलयला ते उलोवप सारके न्हय डीएनए टेस्ट करपाची ती खबर तो सांगता आयकून काळजाक खूब दूख जाली इतलो लोक आमचो इतलो जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान जेन्ना नॉवेनाक येतात आमकां दिसता आमी जायते जाणां पळयलां आनी हे पावट आमचें एक्सपोजिशन आसा हे येताच ताचे ताका हीं उतरां कशीं आयलीं ताचो डीएनए टेस्ट करूंक जाय म्हणून ताका हे फुडें ताका खबर आसूंक ना गोंयचो सायब आतांच हाडून दवरला हांगासर आमच्या गोंयांत ना इतलीं वर्सां आसात इतलो लोक गोंयांत आमकां भेट करूंक येता ताका पूण म्हाका म्हज्या खासाक खूब दूख जाली हें आयकून की ताचो डीएनए टेस्ट करूंक जाय म्हणून म्हाका उगडास आसा त्या प्रमाणे जेन्ना म्हजी मांयक 4 वर्सां भुरगीं नासली तेन्ना म्हजी मांय गोंयच्या सायबाच्या फुड्यान वचून नोवेना करून आयज आमच्या घरांत व्हडलो भाव जालो सो हांव म्हणटा आमी जेन्ना आमी मागता देवा लागीन जेन्ना आमी मागता आमच्या साता लागीन एक भावाट धरून आमी थंयसर वेता आनी कांयच तूं म्हणटा डीएनए टेस्ट करूंक जाय म्हणून म्हाका जाल्यार दिसना डीएनए टेस्ट आमचो सांत फ्रांसिस्क साहेबाचो करूंक जाय म्हणून म्हाका दिसता डीएनए तुजो करूंक जाय म्हणून कारण तुकाच खबर ना तूं पयलो कोण म्हाका दिसता तूं रोस्तात तुका मांय पांय तुका कितें तें तुका कांयच खबर ना तो मेंटल मरे मनीस उलयता कोणा कितू लोक हिंदू मुस्लीम चलोन येताय मरे एवरी इयर नोवेनाक वचत फेस्ताक वचत हिंदू आनी मुस्लीम आनी तांचो लोक चड दिसता पडटा आतां इतलो लोक देवा लागी मागता आपल्याक लीव मेवल्यार पुरो म्हणून संवसाराक आसा ते गोंया पावंक लीव आमचो लोक पिसो आरे तूं आमच्या हाताक मेव ना तर तूं सरेंडर जाव उतरान आमचो सगळ्यांचो निशेध वेलिंगकराचेर तेका अरेस्ट करचो ना जाल्यार असले जातले कोंकणी टायमार चळवळ जालो तसो जातली हय कोंकणीच्या टायमाचे कितें जाल्ले अख्ख गोंयकार उठलेले ताच्याहून चड जातले शुअर जातले आनी लोक उठला आमकां दिसती पडटा आमकां हांगासर रावन आमच्या कुडीक भार येता आमकां तांचे मदें पावंक जाय आनी तांकां दाखोवंक जाय गोंयकार कोण पळय ते आनी चड करून तियात्रीस कोण पळय ते